आंदोलन पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा, कोण तरी त्यांच्या फाटल्यान आसा, सरकारा खातीर पॉलिटिकली मोटिवेट करून मुद्दामून जे उलयता तेजे वयल्यान कळटा हो कंप्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. पर्टिक्युलरली मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करून ज्या पद्दतीन उलयता हे कळपा खातीर तुमकांय खबर आसतलें. तुम्ही उलयल्या उपरांत क्लियर कट कळटा मुख्यमंत्र्याचे स्पेसिफीक उलय म्हणून सांगल्या उपरांत ते पूर्णता पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. ओके, थोडे तर थंय तर त्यो देशा भायल्यान आनी गोंया भायल्यानूय आसात. ओके, हांगा ह्यो पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा सगळ्यो. त्या खातीर अशा लोकांक तेंच्यांनी आंदोलनाक बळी पडचे न्ही. त्या खातीर तांकां जे लोक भडकयतात, जे टॅक्सीना पॉलिटिकली मोटिवेटेड, थोड्या जाणांक थंयसर आमदार बीन जावपाची सपनाय पडटा, थोडे जाण भायरसून तांकां फीड करतात, तेंचे गॉडफादर थोडे भायर बसल्यात आनी तेय उलयतात. आमकां कांय चिंता ना, आमकां गोंयच्या टुरिजमाची चिंता आसा. म्हाका मोपा टॅक्सीवाल्यांचे जो आंदोलनाचो विशय इट इज व्हेरी सिंपल आसा. म्हाका दिसता तेंचे विशय हांवें टायम टू टायम सोडयल्या. तेंचो आमदार आमचो हो प्रवीण आनी परत जीत हे दोनूय जाण म्हणजे म्हाजे कडेन उलयल्या, दोगूय जाण थंयसर गेल्ले आनी म्हाका दिसता त्या दोनूय तेंच्यांनी ब्लू कॅब टॅक्सी थंयसर मागली जी पेडणेकारा खातीर. म्हाका दिसता लँडलुजरा खातीर आमी ब्लू कॅब टॅक्सी दिली. तांकां एक वेगळो स्टँड दिवपाचो, तांकां स्टँडूय दिलो. म्हाका दिसता आमकां न कळत तेंच्यांनी जी वाडयल्ली फीस म्हणजे तेंचे डिमांड आसले तेजेर सांगता की 80 रुपया वयल्यान 200 रुपया कर, ती आमी ऑलरेडी 80 रुपया परत 80 रुपया केली. तेंच्यांनी जी वाडयल्ली ती तांच्यांनी सांगलो आमकां टायम स्लॉट 5 मिनटां वयल्यान थंय पार्किंग स्पेसीन आमकां 10 मिनटां रावपाक जाय, ती आमी ऑलरेडी 10 मिनटांय दिली. आतां ते कित्याक आंदोलन करता हें म्हाका खबर ना. आनी पेडणेकार जो आहा पळय न्ही हो शांत स्वभावाचो, तो उग्र भाशा उलयना. थंय वचून जे उग्र भाशा उलयतात कोण आनी कित्याक उलयता, तांकां कितें फावा जालां तें म्हाका खबर आसा. ती पेडणेकारांनी तेंच्या नादाक लागचें न्ही. म्हाका दिसता पेडणेकारांचे सगळे डिमांड तांकां जे जाय पळय न्ही तिके फुलफील करपाची जेन्यून डिमांड जे वर्थ आसा आनी टुरिजम रिलेटेड आसा आनी जे टुरिजम फ्लरीश करपाक जाय पळय न्ही ते फुलफील करपाची आमची तयारी आसा. तेतूर कोणीच ना म्हणूंक ना. म्हाज्या बरोबर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरूय बसला हांगासर म्हणून हांवें सांगलें आमी तेजेर डिस्कशनूय केलां आनी पेडणेकारांचे सगळे डिमांड तेंच्यांनी उलोवपा खातीर मुख्यमंत्र्या बरोबर येवपाक जाय. तेंच्यांनी उलोवपा खातीर कोण जे पेडणेकार जेन्यून टॅक्सीकार आहा पळय न्ही आमदाराक घेवन तेंच्यांनी हांगासर येवचें. तेंचे डिमांड आमी सोडयता. देव बरें.